सद्याक मंत्री निळखंड वर्सेस गौरव बक्षी हे प्रकरण गोंयांत बरेंच गाजला। बक्षीक गाडी पार्क करपाक वाट दिली ना तशेंच ताका धमकायले असो आरोप ताणें मंत्री आनी ताच्या मनशांचेर केल्लो। मात हे आरोप चुकीचे आनी बक्षीनूच आपली वाट आडायल्ली असो आरोप मंत्र्यांनी ताचेर केल्लो। त्या प्रमाण मंत्र्याच्या बऱ्या मागप्यांनी बक्षीची ताबडतोब अटक जावची अशी मागणी कोलवाळे पुलीस स्टेशनार धाड घालून केल्ली। त्या प्रमाण कोलवाळे पुलीस स्टेशनान बक्षीचेर गुन्हा दाखल करून ताका सद्याक ताब्यात घेतिल्लो आसा। मात ह्या प्रकरणात चूक कोणाची आशिल्ली, नेमके कितें जाल्लें तें अजून स्पष्ट जाल्लें ना। रेवोडा पंचायती भायर कितें जाल्लें, कोणाची गाडी खंय आशिल्ली आनी कोणी कोणाची वाट आडायल्ली हे समजोवपा खातीर आमी तुमकां गुगल मॅपाच्या मदतीन कोणाची गाडी खंय आशिल्ली तें दाखयतले आनी फुडलें कितें समजपाचें तें तुमीच समजून घेयात। तर तुमी पळोवपाक शकता ही जागा जी आसा ती रेवोडा पंचायती भायर आसा आनी हांगा जी तांबडी गाडी आसा ती ह्या वाठारांत आशिल्ली, ती ह्या रस्त्या वयल्यान आयिल्ली बक्षीची गाडी आनी हांगा दिसपी ही धवी कलरची गाडी जी आसा ती मंत्र्यांची आशिल्ली आनी ती पयलींच ह्या वाठारांत पार्क केल्ली आशिल्ली। बक्षी जेन्ना ह्या रस्त्यांतल्यान आयलो ताका हांगा आपली गाडी पार्क करपा जाय आशिल्ली। तुमकां हांगा पार्किंगाचो जागो दिसपाक शकता। तर आपल्याक गाडी पार्क करपा जाय म्हणून ताणें जेन्ना मंत्र्यांच्या ड्रायव्हराक सांगलें की आपल्याक गाडी पार्क करपा जाय, तुमची गाडी मातशी सायडीन काडा, तेन्ना तांणी सायडीन काडलें ना आनी आपल्याक धमकायलें असो आरोप तांणी केल्लो। तर जेन्ना उपरांत मंत्र्याक वचपा जाय आशिल्लें तेन्ना तांची गाडी हांगा आशिल्ली आनी बक्षीची गाडी हांगा आशिल्ल्यान तांकां वचपाक मेळनाशिल्लें आनी उपरांत तांची बाचाबाची स्टार्ट जाली आनी ताच्या उपरांतचें कितें घडलां हे सगळ्यो गजाली आमी तुमकां इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान पयलींच कळयल्लें आसा। घटनास्थळाचेर नेमकें कितें जाल्लें हें तुमकां आमी दाखयलां, खंयची गाडी खंय आशिल्ली हें तुमकां आमी आतां कळीत केलां। आतां हाच्या उपरांत कितें जाल्लें ते व्हिडियोज तुमकां आमी दाखयता, त्यो पळोवन दोनी बाजू जाणून घेवन तुमीच थाराया की हातून कोणाची चूक आशिल्ली। So can you please move the vehicle aside? I would like to pass through and you're blocking me. You reverse your car. You're blocking me. I want to pass through. Please move the vehicle. Why are you blocking the vehicle, sir? So what's your name, sir? Why you want my name? Why you want my name? Because you're the one who's saying something you asked me to shut up. You're a wonderful person, sir. Wonderful. Why you asking my name? Sir, You don't talk. you are the minister here, right?